ट्रान्सफॉर्मेशन म्हज्या जिणेचें रुपांतर जालां. हांवें सांगलां न्ही रोमांकारा म्हणल्या पत्रां 12:2 संवसाराची साल सांडीच आनी तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेची कितें जिणेचें रुपांतर जायचें म्हणटा एका रोमन्स चॅप्टर 12:2. ह्या संवसाराची साल तुम्ही आदारी हे दोन्ही आमी आदारून आसा. संवसाराक सांगाता घेवन आमी जेवन आसा तर आमच्या जिणेचें रुपांतर जायना. संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मना नवी जायचे. तुमच्या जिणेचें रुपांतर आमच्या जिणेचें रुपांतर जाता. आतां मना बदलूंची कोणे बरी खबर सतमाना तर तुझ्या आनी म्हजें आमचें मन इतलें उतर आयकोन आमी सतमानी ना जाल्यार वडोली बाबा विजयान म्हणून ह्या कानांत आयकतात त्या कानांत सोडटात. कोण दादले मनीस ह्या कानांत ते आयकतात त्या कानांत ते आयकतात. कोण बायलां तोंडांतल्यान सोडटात. कानांतल्यान आयकतात तोंडांतल्यान आयकतात दोळ्यांतल्यान आयकतात खंयच्यान आयकोन जाता ते पुराय आयकतात. कोण भुरगीं तरणाटी खंयच्यान सोडटात फाटल्यान मुखल्यान सगळ्यान. तशें जावं नजो म्हजें उतार उजो नेंगी. उजो कितें करता जेरेमियासाच्या बुकांत वाचता 23:29 जेरेमिया 23:29 देवाचें उतार कितें जावन आसा. म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय. देखून हांगा देवाचें उतार आयकल्या उपरांत उजो लागो आनी तूं उलपना जाल्यार तूं कोण. देवाचें उतर हांगा आयकल्या उपरांत उज्यांत कशें फुडें कस्तळ लासता मेळ्ळें लासता त्या भाशेन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलें मेळ्ळें अशुद्धपण कोठेपण लासा ना जाल्यार तूं कोण हांव कोण आमी कोण. म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय गे तें कडपा फोडटे मात्र न्ही कितलो धारून काळचो असो जाल्यार. हांवें सांगलें देवाचें उतर आयकून कोणी बदलना जाल्यार मागीर तो खंडीत बदलना. देवाचें उतार आयकून कोणी बदलना जाल्यार कोणाची जिणी बदलना जाल्यार तो खंडीत बदलना. मागीर ताजेर सर कितें म्हणटा दोंगर तुपडायचे. सोदोम आनी गोमाराचेर पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्व 2 आनी वोळ 4 तो 8 2 Peter chapter 2 verse 4 to 8 जर तर देवाचें उतार आयकून तुजें म्हजें आमचें जिवीत बदलना कितें जातालें हांगा बरोवन घाला आसा पेद्रून सैका. देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडलें. तांकां शिक्षा लायनासतना सोडलें गी ना तांकां ताणें पाताळाक धाडले. देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी बदलना जाल्यार देवदूतांक सयत देवान शिक्षा दिल्या की तांकां ताणें पाताळान लुटून घालें. जडतेसो दीस पर्यंत काळक्या भुयारांनी तांकां बंदोबस्तेर दवरले. पळय काळक्या भुयारांनी तांकां घालें कितें बंदडेन तांकां घालें बंद पासन तांकां दवरलें. आज आमच्या पातका वरवीं आमी बंद पासंत आसा बंदडेंत आसा. जर तर तुमी खंयच्या बंद पासन बंदडेंत आसात जाल्यार आनी कितें तुमी पातकांत आसात म्हणल्यार